नाही हांव उलयता न्ही हांव उलयता न्ही हांव कोंकणी उलयता हांव कोंकणी उलयता हांगा हांगा ते टिपिकल आमी पॅरेड दाखयला हे अशाच प्रकारचे पॅरेड जातले हे प्रोपोज पॅरेज आसा हे प्रोपोज पॅरेज आसा हांगा साळावलेचो डॅम आसा तो आसा आणि ह्या साळावले डॅमाची सिद्धेज जी आसा ही आमी हो कॅनल आसा हांगाच्यान साळावलेचे कॅनल आसा आणि हे उदक जे सिद्धेज जातले आणि म्हाका खबर आसा की ह्या जुवारीच्या वयर दोन न्हंय आसा एक उळेली आणि एक उग्या उळेली धरणाचे उळेलीच्या रिव्हराचेर आपले धरण आसा साळावलेचे उळेली रिव्हराचेर धरण आसा आणि उग्या रिव्हराक जवळ जवळ 12 बंधारा आसा आणि तेन्ना नोव्हेंबर तेन्ना सगळे बंधारे दोन्ही रिव्हरांनी उदक खूप कमी जाता अशा वेळार हे जे सिगेज आसा म्हणजे उदक सगळं मेळटा जे आमी कशी गांवच्यान कितें पंचवाड्याचो डॅम आसा तो आजच्या सोंपता कारण पंचवाडी डॅमाच्या फक्त 15 एकर काडटा म्हाका वेल्याला एक नाका मागलो डिझायन आसा पुढे त्यांना डिमांड येतो की आम्ही सावडे उदक घेवपाचें आसतलें किंवा घड्या उदक दिवपाचें कुडचरा दिवप आसतलें जाल्यार ते 15 एकर 30 एकर उदक कॅपॅसिटी जो आशिल्लो प्लांट पंचवाडी थंयच्यान आमी उदक दिवपाक सोदता पूण हो डॅम इनसफिशियंट आसा हो डॅम त्या पद्दतीन बसत जाल्यार फक्त 222 दीस उदक दिवंक शकतलो 30 एकर जेन्ना काडटले जाल्यार फक्त 222 दीस दिवंक शकतलो सो तेका लागून हांगा जर आमकां उदक सगळ्याक पावपाक जाय जाल्यार तेका आमी खंयच्या तरी उदक हाडून घालचें पडटलें आनी तालारूच आमी लोकांक उदक दिवंक शकतले तेन्ना अशा वेळार लागीं एकदां सोर्स आसा जाल्यार साळावलेची सिगेज जी आसा ती आमी अरेस्ट करतले गरज पडल्यार साळावलेचें उदक सगळं सोडटले आनी त्या सोडटले आतां डॅम बांदल्या नंतर पंचवाडी डॅमांतल्यान आमकां फ्री दिवंक शकता फक्त जे शिरोडो आनी पंचवाडी अशें न्ही कारण हांगा लागीं तुमकां उदक हाडपाक मेळटा आमकां कुडचडा मेळटा आमच्या फुडें बेनिफीट तुका दाखयतो तेन्ना आमच्या प्लानिंगाक आसा तें सगळें नेक्स्ट आता डिमांड एनालिसिस केल्यानंतर तुमकां हांगा सगळे फिगरां दाखयता ग्रॉस स्टोरेज आसा 436.8 ही हेक्टर मिटर ही त्या डॅमाची स्टोरेज आनी जेन्ना आमी फूल हेका दिता फूल स्टोरेज तेन्ना आमचे कडेन एक्झॅक्ट 225 दीस सुद्दां आसा अवेलेबल आसता आनी हे तेन्ना आज 15 एमएलडी आसा जेन्ना 30 एमएलडी जातले तेन्ना पंचवाडी 15 to 30 एमएलडी जातले तेन्ना आमकां थंय उदक मेळटलें आता तेका लागून आमकां जाय कितें की शॉर्टेज ऑफ 852 हेक्टर मिटर उदक हे खंयच्यान येवंक शकता हो जेन्ना अभ्यास जालो स्टडी जाली तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें की हे जर हाडटले जाल्यार खंयच्यान तरी आमकां उदक हाडपाक जाय तर लागीं भितर आमी सगळे स्टडी केल्यानंतर लक्षांत आयलें की ह्या थंयच्यान आमी उदक भरूंक शकता आनी तेका लागून आनी तेका लागून ते प्रोपोजल जे 30 एमएलडीचे आमकां वॉटर ट्रिटमेंट जो ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय पंचवाडी मारलेले आसा त्याचो डिमांड वाडलो की आमकां हे दिवपाक मेळटलें आनी हांगा न्हंय फ्लो जो आसा डॅम क्लोज केल्यानंतर बंधारा बांदल्यानंतर उगेर 2.5 हेक्टर मिटर पर डे इतलो फ्लो आसा तो आमी हाडयतलो आनी 310 हेक्टर मिटर आमी स्टोर करतले आनी ते जवळ जवळ 900 हेक्टर मिटर जाता जो 850 आमची गरज आशिल्लो 900 पर्यंत जाता अशें जेन्ना जालें तेन्नाच आमी ह्या प्रोजेक्टाक हात घालता आता ह्या प्रोजेक्टाचेर खूब तुमचे प्रश्न आसा म्हाका खबर आसा पूण ते प्रश्न मागीर घेवया पूण थोडेशे रिक्वेस्ट करता तुमकां समजून घेवया आमी तुमचे कडेन आमी कोण पॉलिटिशियन नाशिल्ले किंवा कोण ते तुका जबाब करपाक येना जें केलां तें सत्य सांगपाक आयिल्लें आनी म्हजी ओळख तेका लागून करून दिली थोडेशें म्हाका दिसतालें की हांव तुमचो व्हिडिओ हांगा आशिल्लो थोडेशें म्हाका विश्वास दवरूंक शकतलें अदरवायज म्हाका कांयच इंट्रस्टिंग जाता आतां हाजो बेनिफीट हें कशें आसता लक्षांत घे हांगा एक आसा उदक आमकां स्टोरेज मेळटली तेन्ना ह्या बॅरेजीचो फायदो सॅलिनिटी कंट्रोल जातली आमकां म्हणजे आमच्या लास्ट आमच्या कंट्रोलार लेवल जी आसा ती ह्या मुला पर्यंत आसा थोडेशी वयर आसा बाकीचो कॅप्टन पयसो लागता सजेडे लागता तेजे पयलीं आमच्या वॉटरेशन डिपार्टमेंट कॅनल ऑफिसराच्या एरिया जर पयली रिवर येता ताका लागून ती रिवर लागता आसतना जी सॅलिनिटी सांग्यार संगमा पर्यंत पावताली ती कमी जातली की हांगा इंटरनॅशनल आयले आसा 6.1 किलोमीटर पर्यंत जी सॅलिनिटी पावताली ती बंद जातली आनी मदलें उदक हें सरायन आसपाना आनी तेजे मदीं दोन्ही सायडीचें जें काम आसा मागीर तो मोगडी आसलो सुर्या आसलो किंवा बाकीचें काम आसलें तांकां जर बरें उदक पंपींग करून करपाचें आसा तें करूंक शकताले आयज जर गरजेचेर सरान उदक जें बंद जातलें 99% बंद जाता काही प्रमाणात सिपेज वयल्यान भितरले जावूंक शकता आनी ताचो फायदो हो सॅलिनिटी कंट्रोल जातो
ताका लागून जे बांय आसतले दोनूय बँकाच्या सायडीन म्हणले आनी जे तो पिकअप वापरता किंवा एग्रीकल्चर वापरता तांकां बँक सॅलरी जाल्यार तुका येवचें ना आनी तो बेनिफीट रिचार्जींग जातले कारण तसे आमचे सगळे बंधारा एक वेळ आसून हांव कापाच्या असल्या कारणान कापाच्या जितल्या खांडेपार इवन पंप आशिल्ल्या लोकांचे एग्रीकल्चराचे ते काडटाले आमी 3 म्हयने खातीर कारण सगळं कपा उदक मेळना पण जेन्ना बंधारा घातले तेन्ना सारवेचें उदक काडलें हे काडपाचें बंद केलें आसा कुठं वचून खातीर अशा प्रकारचे फायदो हो भुगोळी सत किंवा सोर्या सत हाका जावपाक शकता हो बरें उदक तुमकां आता नॅशनल वॉटर मिशनान कितें केलें आसा ही सगळी गोंयची स्टडी आमी हेज्या आमकां पयलीं डायरेक्शन सेंटरांत आयली आमी पुरो डिटेल अभ्यास केलो आणि 2047 1700 एबेटेड ड्रिंकिंग वॉटर हे जे आमकां लागपाक शकता तेजी आमकां तयारी करप नाजाल्यार आमची फुडली पिळगेक उदक मेळचें ना आनी 10 वर्सांनी तुमच्या खातीर आमकां वळवचें पडटलें जशें आयज काणकोणा दिसता किंवा पार्शा पेंदुड्या पाडी हांगा झऱ्यांतल्यान उदक पायप कमरटात 2 किलोमीटर हांवें पळयल्लें आसा आनी ते झऱ्यांतलें उदक वापरतात तशा प्रकारची पाळी होती तेव्हा नॅशनल वॉटर मिशनान सांगलें की तुमकां प्युअर उदक बरें उदक क्वॉलिटी उदक हे 12 म्हयने आमी तुमकां शकपाक जाय तेजें तालीम करप हें बरें जालां आता स्टोरेज एंड सबमर्जन जे आसा ह्या बॅरेज बांदल्या जाता स्टोरेज जे आसा तशें पंचवाडी डॅमाची स्टोरेज आसा ती 481 हेक्टर आसा टोटल डॅम ताका खूब खर्च आयलो पूण हातूंतल्यान आमकां 310 एडिशनल स्टोरेज मेळटले मेळटलें वॉटर स्प्रेड डिस्टन्स जे म्हटलेलें आसा ते 6.3 किलोमीटर आसा आनी ताका लागून संगमपरी हो उदक स्प्रेड जातलें आता हांगा एक थोडेशे लोकां भितर संभ्रम आसा आयज सांगेकार जर कोणी आसत तांकां दिसता की आमचे देवूळ हे पर्मनंट म्हणून उरपाचें दिसता ना तशें ना तें ताजे फुडें आमकां आरेल जेन्ना दाखयतलो तेन्ना उलयता सो नेक्स्ट हांगा रिवर बँक आसा हांगा सगळे आरेल आमी दाखयल्ले आसा आतां ह्या रिवर बँकाचे सगळे आरेल आसा थोडे भायले दिसपाना तो बँक रिवर जो आसा आनी आयज हायस्ट उदक मेळटा की हाय टायड लेवल जे म्हणटा ते हाय टायड लेवलार मॅक्झिमम उदक येता आनी ताका आसा लो टायड लेवल त्या दोनां भितर डिफरन्स हो 2.5 मीटर आसा लोवस्ट वॉटर आनी हायस्ट लेवल टायड आता आमी कितें केलां आयज कोणाच्या फाटल्या हाय टायड लेवलार उदक वचना किंवा बेपत्ता तेणी कितें प्रोडक्शन केल्लें आसा आनी ते आमचें जें उदक आसा आमी बॅरेज बांदले नंतर ते हाय टायड लेवलाच्या 1 मीटर सकयल आसता म्हणजे खंयच्याय परिस्थिती आता जर तुमचं हेतून उदक येता बॅरेजाच्या नंतर कोणाच्या फाटां वयर उदक येवचें ना कारण 1 मीटर सगळं आमी उदक स्टोर करतले एटी जो आसा तो हायटायड लेवलाच्या 2 मीटर चड वयर आसतलो हायस्ट लायन आसतलो किंवा हाय फ्लड लेवल आमी स्टडी केल्ली आसा म्हणजे आसा ते त्याच्या पेक्षा 2 मीटर वयर आसतलो पूर्ण IIT आमी स्टडी करून घेतलेली आसा हे 2 मीटर वयर आसतलो आनी मग गेटीचो प्रॉब्लेम काय जावपाचो ना हायटायड लेवला पेक्षा कमी आशिल्ल्यान खंयचीच जमीन वचपाचें ना आनी ताका लागून आमी टोटल बँक आसा तो सेफ आसतलो ही गॅरंटी आमी दिवपाक शकता दिता आता हांगा हे लेवल आसा संगम हांगा हे आरेल ताका समजता ते समजून घ्या हांगा रिवर बेड आरेल आसा 97 आसा बिराबाग आसा 93 आसा म्हणजे 4 मीटर हो रिवर बेडाचो स्लोप आसा संगमा कडल्यान बिराबाग आसा आणि रिवर बँक लेवल म्हणजे एक धडो जे आसा तो 98.5 म्हणजे 5.5 मीटर वयर आसा म्हणजे थंय ही 5.5 मीटर वयर आसा आता एव्हरेज डिप्थ ऑफ द फ्लो जशें म्हाका कोणी ते विचारलें ते 990 हे संगमाचेर आसा आनी बिराबागाक 110 ते 120 मीटर आसा वेरिएशन जाता सारकें आसता म्हणजे लो टायड लेवल आसा मातशें समजून घ्या प्लीज लो टायड लेवल आसा पण 94.5 आसा हे रिकॉर्डेड लेवल आसा हे बहुत रिकॉर्ड आसा आनी हाय टायड लेवल आसा तो 97.5 हे अशा प्रकारचे आमकां आसा मॅक्सिमम स्टोरेज लेवल एक नाताक सांग भाज्या गोगे कर म्हणून एक नाताक सांग भाज्या गोगे कर 1 मीटर अशा प्रकारची लेवल आसा ही पीपीडी तुमकां मेळटली तर तुमी तेजे रिक्वेस्ट करा किंवा म्हाका नंबर घेवन तुमी म्हाका केन्नाय फोन करा आय एम विथ यू म्हणटा तशें हांव तुमकां खंयच्या वेळार तेन्ना तुमकां हेजेर तुमकां आन्सर करूं शकता हे रुटीन जालो बट आतां हे फुटपाक शकता काय ना शकता हाजो आमी अभ्यास केलो कोणी केलो IIT रुटीन केलो आनी ताका लागून कशें लक्षात आयलें की हांगा खंयच्या परिस्थितीत फ्लड जर केदो फ्लड आयलो मागीर तो 10 वर्सांचो फ्लड 25 वर्सांचो फ्लड 50 वर्सांचो फ्लड किंवा 100 वर्सांनी एकदा येणारो फ्लड सुद्दां आयलो जाल्यार हांगा आता हो फ्लड कॅल्क्युलेशन आसा हे फ्लड कॅल्क्युलेशन आता हे आमचो स्किमॅटिक डायग्राम आसा हो आमचो स्किमॅटिक डायग्राम आसा कशा प्रकारे बॅरेज बांदल्या नंतर उदक हे आमी हांगा आमी 4 पंप हाऊस प्रपोज करतले
किंवा एका पंपावरच्यान आमकां व्हरू शकता एकदा त्याला माझं एका पंपाच्यान व्हरू शकतले हे उदक आमी हे उदक आमी जवळ जवळ पायपलायन घालून आमी पैसा डॅमाक व्हरतले आनी त्या भायर अनेक आमी हांगा अल्टरनेटीव प्रोविजन केल्ले आसा की हांगा धडे आसतले किंवा सावड्डेचो निरावार जो काही एग्रीकल्चर आसा हाचे खातीर आमी उदका दिवपाचो प्रोग्राम करतले हे सोडून जर आनी कितेंय तुमकां प्रोविजन करपाचें आसा तें आमी ऑन टेबल बसून केन्ना तरी मिनिस्टर आसतलो किंवा आमचो चीफ इंजिनियर हांगा अवेलेबल आसा केन्ना तरी बसून एक्रॉस द टेबल आमी डिस्कशन करून तें वाडोवंक शकता हांगा आतां एक सगळ्यात महत्वाची गजाल कशी आसा तुमकां मैं पहिले सांगितलं ना कमेंट केल्या नंतर तुम्ही करा हांगा महत्वाचे काम आसा की अनेक जाणां दिसता की कदाचित आमकां सळावचो लक्षात दिसताले लोकांक आज सळावचो बॅरेज फुडल्या म्हयन्याक कंप्लीट जाता सगळ्यात मोठो बॅरेज हो हांगा कदाचित तुमकां तोच दिसपाक शकतो सळाक जर आमी म्हाका पळोवया प्रोजेक्ट कितें आसा तो खरोच जो आमीर समजला तो सारको आसा किंवा म्हाजो शेजारी समजा तो सारके आसा किंवा कोण तरी आमकां पेपरांतल्यान किंवा सोशल मिडियातल्यान सांगता ते खरें आसा का ना म्हणजे दूध का दूध पाणी का पाणी अशा प्रकारचे समजून घेवपाचो अशे बरेच जाण आसा आणि काही जाण आयज चल पळोवया आयज कितें आसा आमचो प्रोजेक्टाचो हांव सगळ्याक येवकार दिता म्हजें नांव अंकुश गांवकर इंट्रोडक्शन केल्लें आसा थोडोसो तुमच्या लागीं येवपा खातीर म्हजो डिटेल परिचय दिता आनी दिल्या नंतर थोडेशे ह्या सगळ्या परिस्थिती तुमचे जरी हे अशें म्हणया की संकट आयलें जाल्यार आसा तशें तुमी समजता हे संकट तुमचे कित्याक आयलें आणि हे आमकां कित्याक हातच्या पडले तो विचार आमी हांव तुमकां सांगपाचो प्रयत्न करतलो हांव संकट म्हणना तर तेंच्या तकलेन आसलें की देरापाची संकट कित्याक हाडला अशे लोक काही आसतात तर संकट कित्याक येवचें पडलें आमकां कित्याक हो प्रोजेक्ट काडचो पडलो हाचेर आमी थोडो विचार करतलो हे करता आसतना संबंद खंयचे आयचे वॉटर येवपाच्या संदर्भांतल्यान काही विशय उलयतलो कारण फक्त सावर्डे फक्त मेराबाद फक्त एखादो तालुका हाचेर उलोवन हें सगळें समजोवपाक खूब कठीण आसता माझी एक जवळ मुख्य समजा सर्व्हिस आहे 1991 हांव ह्या डिपार्टमेंटाक जॉइन जालो आसा आनी डिपार्टमेंट समजत आसतना म्हाजी ड्युटी म्हाका खंय कितें करपाक जाय समजत आसतना अनेक गजाली समजून घेतना आयज ह्या 2 नंबर सीच्या 2 नंबर 2 नंबराच्या डिपार्टमेंटाक आसा हे आसता आसतना म्हाका खूब उमेद जाता आयज तुमचे कडेन उलोवपाक म्हाका संदी मेळ्ळ्या कारण म्हजो मूळ गांव जो आसा तो काबार आसा म्हणजे सावर्डे मतदारसंघ आसा किंवा सांगेचो 2 तालुका आसा ह्या तालुक्याचो तुमचो जो एक घटक आसा हांव कित्याक दिता की हांव कोण परतरी तेन्ना वेगळो आयला आनी तुमी लागता अशें न्ही तुमी थोडेशे रिलॅक्स जावचे फ्री जावन ते समजून घेवचे तुमच्याचो पद्धती आसा म्हणून खंयच्यान हाडप हे आमचें महासंकट आयलें आसा तुमचे तरी संकट आयलें आमचें महासंकट आयलें आसा कारण खंयच्यान हाडप कारण ह्या पावस 5 पडटा बरो पूण आमचो गोंयचो भितर असं आसा की हे सगळं अशें आसा की पंगड आमी धरणां बांदूंक शकना काही ठिकाणी धरणां बांदतात ते आमी पळय घेतिल्ले आसा पूण आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आसा आनी कितले एफर्ट घातले गेले 4 वर्सांनी रियली रिस्पेक्ट आनी सल्यूट आणि ते एफर्ट घातल्या एका लोकांनी 3-4 धरणांचे प्रपोजल फुडें गेल्ले आसा पूण ते केन्ना येतले ते हांव हेजे एडिशनल जनरल आय कॅनॉट इश्युअरी 2 वर्सांनी कारण ताका CWC सेंट्रल वॉटर कमिशन आसा तांणी अप्रोच दिवची पडटा डॅम सेफ्टी एक्ट आयला आसा तांणी अप्रोच दिवची पडटाले हे सगळ्या डिस्कटींतल्यान जेन्ना आमी 6 डेट बांदले तेन्ना एनवायरमेंटल एक्ट आशिल्लो तेन्ना पोल्युशन एक्ट आशिल्लो तेन्ना खंयच्या बऱ्याचशा कंट्री आशिल्लो तर कमी आशिल्लो पूण आयज तितलो एक्ट आसतना फुडें वचप हे व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट आसा ताका लागून एकूच तुमकां विनंती आसा ते बेनिफीट एड करपाचे आसा ते कशें करप ते सांगप कितें करपाचें आसा आमी आर प्रिपेर्ड फॉर दॅट विदीन द कॉस्ट ऑफ बियॉन्ड द कॉस्ट ते वाडोवपाचो आसा